नमस्कार. म्हज्या मोगाळ देशवासियांक मन की बातांत येवकार. पूण आयज 26 नोव्हेंबर आमी केन्नाच विसरूंक शकनात. ह्याच दिसा देशांत सगळ्यांत घृणास्पद आतंकवादी हल्लो जालो. आतंकवाद्यांनी मुंबय आनी पुराय देश हालोवन उडयलो. पूण त्या हल्ल्यांतल्यान आमी सुटले आनी आतां पुराय धैर्यान आतंकवादाक चिड्डितात हें भारताचें बळगें. मुंबय हल्ल्यांत जीव वगडायल्ल्या सगळ्यांक हांव श्रद्धांजली दितां. ह्या हल्ल्यांत वीरगतीक प्राप्त जाल्ल्या आमच्या वीरांक आयज देश याद करता. म्हज्या कुटुंबियांनो, हो 26 नोव्हेंबराचो दीस आनीक एका कारणाक लागूनय म्हत्वाचो. 1949 वर्सा ह्याच दिसा संविधान सभेन भारताचें संविधान आपणायलें. म्हाका याद आसा 2015 वर्सा बाबासाहेब आंबेडकर हांची 125वी जयंती मनयताले. त्याच वेळार 26 नोव्हेंबर हो दीस संविधान दीस म्हणून मनोवचो अशी कल्पना आयली आनी तेन्ना सावन दर वर्सा आमी हो संविधान दीस म्हण मनयतात. सगळ्या देशवासियांक संविधान दिसाची खूब परबी. आनीक एकठांय येवन आमी नागरिकांच्या कर्तव्याक प्राधान्य दिवन विकसीत भारताचो संकल्प नक्की पुराय करतले. इश्टानो, संविधान तयार करपाक 2 वर्सां 11 म्हयने 18 दीस लागले हें आमी सगळ्यांक खबर आसा. श्री सच्चिदानंद सिन्हा जी हे संविधान सभेचे सगळ्यांत जाणटे वांगडी आशिल्ले. आमच्या संविधानाचो ड्राफ्ट 60 परस चड देशांच्या संविधानांचेर बरीच चर्चा आनी अभ्यास करून तयार केल्लो. ड्राफ्ट तयार जाले उपरांत तो निमाणो करचे पयलीं तातूंत 2000 परस चड दुरुस्त्यो केल्ल्यो. 1950 वर्सा संविधान चालीक लायले उपरांत लेगीत संविधानांत वट्ट 106 दुरुस्ती जाल्या. काळ, परिस्थिती आनी देशाच्यो गरजो मतींत दवरून वेगवेगळ्या सरकारांनी वेगवेगळ्या वेळार दुरुस्त्यो केल्यो. पूण संविधानांतली पयली दुरुस्ती फ्रीडम ऑफ स्पीच आनी फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन हांचे हक्क उणे करपा खातीर जाल्ली हेंवूय दुर्दैवी आशिल्लें. संविधानांत 44व्या दुरुस्ती वरवीं इमर्जन्सी काळांत जाल्ल्यो चुको सुदारल्यो. इश्टानो, संविधान सभेच्या कांय वांगड्यांक उमेदवारी मेळ्ळी. तातूंत 15 बायलो आशिल्ल्यो हें लेगीत खूब प्रेरणादायक आसा. अशीच एक वांगडी हंसा मेहताजी हांणी बायलांचो हक्क आनी न्याया खातीर आवाज केलो. त्या काळांत संविधानान बायलांक मतदानाचो अधिकार मेळिल्ल्या थोड्याच देशां मदलो भारत हो एक देश आशिल्लो. राष्ट्र निर्मितीत सगळेच वांटो घेतात तेन्नाच सगळ्यांची उदरगत जावंक शकता. संविधान निर्मात्यांचोच दृश्टिकोन पाळून आतां भारताचे संसदेन नारी शक्ती वंदन कायदो संमत केला हाचें म्हाका समाधान आसा. नारी शक्ती वंदन कायदो हो आमच्या लोकशायेच्या संकल्प शक्तीची एक देख. विकसीत भारता खातीर आमच्या संकल्पाक चालना दिवपाकूय हें तितलेंच उपेगी थारतलें. म्हज्या कुटुंबियांनो, जेन्ना लोक राष्ट्र निर्मितीचो वावर घेतात तेन्ना संवसारांतली खंयची सत्ता त्या देशाक मुखार वचपाक आडावंक शकना. देशांतल्या 140 कोटी लोकांच्या फुडारपणा खाला जायते बदल घडोवन हाडटात हें आयज भारतांत स्पश्टपणान दिसता. हाची एक प्रत्यक्ष देख ह्या सणाच्या हंगामात आमी पळयल्या. फाटल्या म्हयन्यांत मन की बात वरवीं हांवें व्होकल फॉर लोकल म्हळ्यार थळावी उत्पादनां विकतीं घेवपाचेर भर दिल्लो. फाटल्या कांय दिसां भितर दिवाळी, भाऊबीज आनी छठ मजगतीं देशांत 4 लाख कोटी रुपयां परस चड मोलाचो वेवसाय जाला. आनी ह्या काळांत भारतांत तयार केल्लीं उत्पादनां विकतीं घेवपाची लोकां मदीं प्रचंड उमेद दिसली. आतां घरांतलीं भुरगीं लेगीत दुकानांत कितेंय विकतें घेतना ताचेर मेड इन इंडिया बरयलां काय ना तें तपासपाक लागल्यात. इतलेंच न्हय, आतां लोक ऑनलायन माल खरेदी करतना कंट्री ऑफ ओरिजीन तपासपाक विसरनात. इश्टानो, जशें स्वच्छ भारत अभियानचें यश ताची प्रेरणा जावपाक लागलां तशेंच व्होकल फॉर लोकल हें यश विकसीत भारताक समृद्ध भारताची दारां उगडटा.
व्होकल फॉर लोकलची ही मोहीम पुराय देशाची अर्थव्यवस्था घटमूट करता. व्होकल फॉर लोकल मोहीम ही रोजगाराची हमी, हीच उदरगतीची हमी, हीच देशाची समतोल उदरगतीची हमी. हाका लागून शारांतल्या आनी गांवगिऱ्या वाठारांतल्या लोकांक समान संद मेळटा. हाका लागून थळाव्या उत्पादनांत व्हॅल्यू एडिशनाची वाट मेकळी जाता आनी केन्ना जागतीक अर्थवेवस्थेंत उतार चढाव आयल्यार व्होकल फॉर लोकल हो मंत्र आमच्या अर्थवेवस्थेची राखण करता. इश्टानो, भारतीय उत्पादना विशीं ही भावना फकत उत्सवापुरती मर्यादीत उरूंक फावना. लग्नाचो हंगामूय सुरू जाला. कांय वेपारी संघटनांचो अदमास आसा की ह्या लग्नाच्या हंगामात सुमार 5 लाख कोटी रुपयांचो व्यवसाय जावंक शकता. लग्नाची खरेदी करतना तुमी सगळ्यांनी फकत भारतांत तयार केल्ल्या उत्पादनाक म्हत्व दिवचें. आनी हय, जेन्ना लग्नाचो विशय आयला तेन्ना एक गजाल म्हाका बरोच तेंप केन्ना केन्ना त्रास दिता आनी म्हज्या काळजांतली वेदना जर हांव म्हज्या कुटुंबांतल्या लोकांक सांगना जाल्यार मागीर कोणाक सांगतलो? फकत विचार करात, ह्या दिसांनी कांय कुटुंबांक परदेशांत वचून लग्न जावपाचें नवें वातावरण तयार जावपाक लागलां. हें गरजेचें? भारतीय मातयेंत भारतांतल्या लोकां मदीं लग्नां मनयल्यार मागीर देशाचे पयशे देशांत उरतले. देशांतल्या लोकांक तुमच्या लग्नात कांय प्रमाणांत सेवा करपाची संद मेळटली. ल्हान गरीब लोक लेगीत तुमच्या लग्नाची म्हायती आपल्या भुरग्यांक सांगतले. व्होकल फॉर लोकल ह्या मिशनाचेर तुमी विस्तार करूंक शकतले. आमी आमच्याच देशांत अशे लग्न सुवाळे कित्याक करिनात? तुमकां जाय तशी वेवस्था घडये आयज नासत, पूण आमी अशे तरेच्यो कार्यावळी घडोवन हाडल्यो जाल्यार मागीर वेवस्थाय विकसीत जातली. हो एक विशय खूब व्हडल्या कुटुंबां कडेन संबंदीत आसा. म्हजी वेदना त्या व्हडल्या कुटुंबां मेरेन नक्कीच पावतली अशी आस्त बाळगितां. म्हज्या कुटुंबियांनो, आनीक एक व्हडलो ट्रेंड ह्या सणाच्या हंगामात दिसला. दिवाळेच्या निमतान रोख पयशे दिवन माल विकते घेवपाचो प्रवाह ल्हव ल्हव उणो जायत वचपी हें सलग दुसरें वर्स. म्हळ्यार आतां लोक चडांत चड डिजिटल फारीकपणां करतात. हें लेगीत खूब प्रोत्साहन दिवपी आसा. तुमी आनीक एक काम करूंक शकतात. तुमी थारायात की 1 म्हयनो तुमी फकत UPI वा खंयच्याय डिजिटल माध्यमांतल्यान फारीकपणां करतले आनी रोख फारीकपणां करचे ना. भारतांतल्या डिजिटल क्रांतीच्या यशाक लागून हें पुरायपणान शक्य जालां. आनी 1 म्हयनो सोंपतकच तुमचे अणभव आनी तुमचे फोटो म्हजे कडेन वांटून घेयात. आतां सावन तुमकां आदींच शुभेच्छा. म्हज्या कुटुंबियांनो, आमच्या तरणाट्या इश्टांनी देशाक आनीक एक व्हडली बरी खबर दिल्या जी आमकां सगळ्यांक अभिमानान भरपाची आसा. इंटेलिजन्स, आयडिया आनी इनोव्हेशन आयच्या भारतीय तरणाट्यांची वळख. टॅक्नॉलॉजीच्या कॉम्बिनेशनान तांच्या इंटलॅक्च्युअल प्रॉपर्टीजांत सतत वाड ही देशाची तांक वाडोवपाची म्हत्वाची प्रगती. 2022 वर्सा भारतीयां कडल्यान पेटंट अर्जांत 31% परस चड वाड जाल्या हें कळटकच तुमकां खोस जातली. वर्ल्ड इंटलॅक्च्युअल प्रॉपर्टी ऑर्गनायझेशनान एक सामको मनोरंजक अहवाल जाहीर केला. पेटंट दाखल करपाच्या मळार मुखार आशिल्ल्या पयल्या 10 देशांनी लेगीत अशें केन्नाच जावंक ना हें ह्या अहवालांतल्यान दिसून येता. ह्या अद्भुत कामगिरी खातीर म्हज्या तरणाट्या सहकाऱ्यांक हांव परबी दितां. दर एका पावलाचेर देश तुमचे वांगडा आसा अशें म्हज्या तरणाट्या इश्टांक खात्री दिवपाक सोदतां. सरकारान केल्ल्या प्रशासकी आनी कायदेशीर सुदारणा उपरांत आयज आमचे तरणाटे नव्या उर्जेच्या आदारान व्हड प्रमाणांत इनोव्हेशनांत गुंतल्यात. 10 वर्सां आदींच्या आंकड्या तुळेन आयज आमच्या पेटंटांक 10 पटीन चड मान्यताय मेळपाक लागल्या. पेटंटाक लागून देशाची बौद्धीक संपदा वाडटाच, पूण नव्या संदींची दारां उक्तीं जातात हें आमी सगळ्यांक खबर आसा. इतलेंच न्हय तर आमच्या स्टार्टअपांची तांक आनी वाडटा. आयज आमच्या शाळेंतल्या भुरग्यां मदीं नवनिर्माणाची भावना वाडत आसा. अटल टिंकरिंग लॅब, अटल इनोव्हेशन मिशन, कॉलेजींनी इन्क्युबेशन सेंटर, स्टार्टअप इंडिया मोहीम
अशा सतत यत्नांचे परिणाम देशातल्या लोकां मुखार आसात. भारताचे तरणाटे सत्तेची ही प्रत्यक्ष देख भारताची अभिनव शक्त. हे उमेदीन मुखार वचून आमी विकसीत भारताची नदर साध्य करतले आनी देखूनच हांव परत परत म्हणटां, जय जवान, जय किसान, जय विज्ञान, जय अनुसंधान. म्हज्या मोगाळ देशवासियांनो, कांय काळा पयलीं मन की बातांत भारतांत व्हड प्रमाणांत आयोजीत जावपी जात्रां विशीं हांवें भासाभास केल्ली हें तुमकां याद आसतलें. मागीर एका सर्तीची कल्पना आयली, जातूंत लोक जात्रांकडेन संबंदीत फोटो शेअर करतले. हे संबंदी संस्कृती मंत्रालयान मेला मोमेंट्स सर्त घडोवन हाडिल्ली. हजारांनी लोकांनी तातूंत वांटो घेतिल्लो आनी जायत्या जाणांक इनामां मेळ्ळीं. हें जाणा जावन तुमकां आवडटलें. कोलकातांत रावपी राजेश धरजी हांकां चरक मेलाच्या बोमाडे आनी खेळणी विकपी मनशाच्या अद्भुत फोटो खातीर पुरस्कार फावो जालो. गांवगिऱ्या बंगालांत ही जात्रा खूब लोकप्रिय आसा. वाराणसीची होली दाखोवपा खातीर अनुपम सिंग जी हांकां मेला पोर्ट्रेट पुरस्कार फावो जालो. कुलसाई दशहरा कडेन संबंदीत आकर्शक आंग दाखोवपी खातीर अरुण कुमार नलीमेलाजी हांकां पुरस्कार फावो जाले. तेच प्रमाण पंढरपूरची भक्ती दाखोवपी फोटो चड आवडिल्ल्या फोटोंत आस्पावता, जो महाराष्ट्रांतले सज्जन श्री राहुलजी हांणी धाडलो. हे सर्तींत जात्रा वेळार मेळिल्ल्या थळाव्या पदार्थांची जायतीं चित्रां आशिल्लीं. हातूंत पुरलिया रावपी आलोक अविनाशजीच्या चित्राक पुरस्कार फावो जालो. तांणी जात्रेंत बंगालाच्या गांवगिऱ्या वाठाराचें जेवण दाखोवन दिल्लें. भगोरिया महोत्सवांत बायलो कुल्फीचो आस्वाद घेतात अशें प्रणव बसक जीचें चित्रय पुरस्कृत जालें. छत्तीसगडच्या जगदलपुरांतल्या गांवच्या जात्रेंत बायलो भजी खातनाचो घेतिल्लो फोटो रुमेलाजी हांणी धाडिल्लो, ताकाय पुरस्कार फावो जालो. इश्टानो, मन की बात वरवीं आयज दरेका गांव, दरेक शाळा, दरेक पंचायतीक अशी सर्त सतत घडोवन हाडपाची विनंती आसा. सध्या सोशल मिडियाची शक्त इतली आसा, टॅक्नॉलॉजी आनी मोबायल दरेका घरांत पावला. तुमचे थळावे उत्सव आसूं वा प्रॉडक्ट आसूं, हें लेगीत तुमी तांकां ग्लोबल करूं येता. इश्टानो, दरेका गांवांत जावपी जात्रां भशेन हांगाच्या वेगवेगळ्या नाचांकय आपलें एक दायज आसा. झारखंड, ओडिशा आनी बंगाल ह्या आदिवासी वाठारांनी एक बरोच नामनेचो नाच आसा, जाका छाऊ अशें म्हणटात. एक भारत श्रेष्ठ भारत खाला श्रीनगरांत 15 ते 17 नोव्हेंबर मेरेन छाऊ महोत्सव आयोजीत केल्लो. ह्या कार्यावळींत सगळ्यांक छाऊ नाचाचो आनंद मेळ्ळो. श्रीनगरांतल्या तरणाट्यांक छाऊ नाचाचें प्रशिक्षण दिवपा खातीर कार्यशाळाय आयोजीत केल्ली. तेच प्रमाण कांय सप्तकां आदीं कठुआ जिल्ल्यांत बसोहली उत्सव आयोजीत केल्लो. ही सुवात जम्मू सावन 150 किलोमीटर अंतराचेर आसा. ह्या महोत्सवांत थळावी कला, लोकनाच आनी पारंपरीक रामलीला आयोजीत केल्ले. इश्टानो, भारतीय संस्कृतायेची सोबीतकाय सावदी अरेबियांतय जाणवली. ह्या म्हयन्यांत सावदी अरेबियांत संस्कृत उत्सव नांवाची कार्यावळ जाली. हें सामकें वेगळें आशिल्लें, कारण पुराय कार्यावळ संस्कृतांत आशिल्ली. संवाद, संगीत, नाच सगळें संस्कृतांत आशिल्लें. थळाव्या लोकांचोय सहभाग हातूंत दिसतालो. म्हज्या कुटुंबियांनो, स्वच्छ भारत आतां पुराय देशाचो आवडीचो विशय जाला. हो म्हजो आवडीचो विशय आनी ताचे कडेन संबंदीत खंयचीय खबर मेळ्ळ्या बरोबर म्हजें मन ताचे कडेन वता आनी मागीर नक्कीच मन की बात हातूंत ताका सुवात मेळटा. स्वच्छ भारत अभियानान नितळसाण आनी भौशीक नितळसाण हांचे संबंदी लोकांचें चिंतप बदल्लां. आयज हो उपक्रम राष्ट्रीय भावनांचें प्रतीक जाला. ताका लागून कोट्यांनी देशांतल्या लोकांचें जिवीत सुदारलां. हे मोहिमेक लागून वेगवेगळ्या थरांतल्या लोकांक, खास करून तरणाट्यांक सामुहीक सहभागाची प्रेरणा मेळ्ळ्या. असोच एक तोखणायेचो यत्न सुरतांत दिसून आयला. तरणाट्यांच्या पंगडान हांगा
प्रोजेक्ट सुरत सुरू केला. नितळसाण आनी टिकाऊ उदरगतीची एक उत्कृश्ट देख जावपी सुरत हें मॉडेल शार करप हो ताचो हेत आसा. सफाई संडे ह्या नांवान सुरू जाल्ल्या ह्या यत्नांतल्यान सुरतांतले तरणाटे पयलीं भौशीक सुवाती आनी ड्युमास बीच निवळ करताले. उपरांत ह्या लोकांनी तापी न्हंयचे देगेर निवळसाण करपाक पुराय मनान वांटो घेतलो आनी कांयच काळा भितर हाचे कडेन संबंदीत लोकांचो आंकडो 50,000 परस चड जालो हें कळटकच तुमकां खोशी जातली. लोकां कडल्यान मेळिल्ल्या आदाराक लागून पंगडाचो आत्मविश्वास वाडलो. उपरांत तांणी कोयर एकठांय करपाचें कामूय सुरू केलें. ह्या पंगडान लाखांनी किलो कोयर एकठांय केला हें जाणून तुमकां अजाप जातलें. तळागाळाचेर केल्ले अशे यत्न व्हड बदल घडोवन हाडूंक शकतात. इश्टानो, आनीक एक म्हायती गुजरातांतल्यानूच आयल्या. कांय सप्तकां आदीं अंबाजी वाठारांत भदरवी पुनव मेळावो आयोजीत केल्लो. ह्या जात्रेक 50 लाखां परस चड लोक आयले. ही जात्रा दर वर्सा जाता. तातूंतली सगळ्यांत खाशेली गजाल म्हळ्यार जात्रेक आयिल्ल्या लोकांनी गब्बर दोंगुल्लेच्या व्हडल्या भागांत नितळसाण मोहीम हातांत घेतली. देवळा भोंवतणचो सगळो वाठार नितळ दवरपाची ही मोहीम खूब प्रेरणादायक आसा. इश्टानो, हांव सदांच म्हणटां, नितळसाण ही एक दीस वा एका सप्तकाची मोहीम न्हय, तर ती जिणेंत चालीक लावपाचें काम. तशेंच नितळसाणे संबंदीत प्रस्नांचेर आपले पुराय जिवीत ओपून घेतिल्ले लोक आमच्या भोंवतणी आमी पळयतात. तमिळनाडूंतल्या कोयंबतूर शारांत रावपी लोगानाथनजी अतुलनीय आसात. भुरगेपणांत गरीब भुरग्यांचे पिनिल्ले कपडे पळोवन ते खूबदां अस्वस्थ जाताले. हाचे उपरांत तांणी अशा भुरग्यांक मजत करपाची प्रतिज्ञा घेतली आनी आपल्या कमाईचो एक भाग तांकां दान करपाक सुरवात केली. पयशांचो उणाव जालो तेन्ना लोगानाथनजी हांणी शौचालयां लेगीत निवळ केली, जाका लागून गरजेवंत भुरग्यांक मजत मेळची. फाटल्या 25 वर्सां तांणी ह्या वावरांत पुराय समर्पणान वांटो घेतला आनी आतां मेरेन 1500 परस चड भुरग्यांक मजत केल्या. अशा यत्नांची हांव परत एक फावट तोखणाय करतां. देशभरांत जावपी अशे जायते यत्न आमकां प्रेरणा दितातच, पूण कितें तरी नवें करपाची इत्सा जागृत करतात. म्हजे कुटुंबियानो, 21व्या शेंकड्यांतलें एक व्हडलें आव्हान म्हळ्यार उदकाची सुरक्षीतताय. उदकाची जतनाय घेवप म्हळ्यार जिवीत वाचोवपा परस उणें न्हय. हे सामुहीकतायेचे भावनेन जेन्ना आमी खंयचेंय काम करतात तेन्ना आमी यश मेळयतात. हाची एक देख म्हळ्यार देशांतल्या दरेका जिल्ल्यांत बांदपाक लागपी अमृत सरोवर. अमृत महोत्सव वेळार भारतान जे 65,000 परस चड अमृत सरोवर तयार केल्यात तांचो फायदो फुडल्या पिळग्यांक जातलो. आतां अमृत सरोवर जंय जंय बांदलां थंय थंय तांची सतत जतनाय घेवची, जाका लागून ते उदक संवर्धनाचे मुखेल स्रोत उरतले अशी आमची जापसालदारकी आसा. इश्टानो, उदका संवर्धनाचेर अशे तरेची चर्चे मदीं गुजरातांतल्या अमरेली शारांत जावपी जल उत्सवा विशीं म्हाका कळ्ळें. तशेंच गुजरातांत बारीकसाणेन व्हांवपी न्हंयांचो उणाव आशिल्ल्यान लोकांक चड करून पावसाच्या उदकाचेर आदारून रावचें पडटा. फाटल्या 20-25 वर्सांत सरकार आनी समाजीक संघटनांच्या यत्नाक लागून थंयची परिस्थिती निश्चितपणान बदल्ल्या आनी ताका लागून थंय जल उत्सवाची व्हडली भुमिका आसा. अमरेलींत जाल्ल्या जल उत्सव वेळार लोकां मदीं उदक संवर्धन आनी तळयांचें संवर्धन हाचे विशीं जागृताय वाडली. हातूंत उदकांतल्या खेळांचोय प्रसार जालो आनी उदका सुरक्षा विशींच्या तज्ञां वांगडा विचार मंथनय केलें. कार्यावळींत वांटो घेवपी लोकांक तिरंगी उदकाचो फवारो खूब आवडलो. सुरतच्या हिऱ्याच्या वेवसायाच्या नावाजिल्ल्या सावजीभाई ढोलकिया फावंडेशनान हो उदकाचो उत्सव आयोजीत केल्लो. हातूंत वांटो घेवपी सगळ्यांक हांव परबीं दितां
आनी उदका संवर्धना खातीर अशेंच काम केल्ले खातीर तांकां परबी दिता. म्हज्या कुटुंबियांनो, आयज कुशळटाय उदरगतीचें म्हत्व संवसारभर मान्य जावपाक लागलां. कोणाकूय एक कुशळटाय शिकयतना आमी ताका कुशळटाय दितातच, पूण ताका उत्पन्नाचोय एक स्रोत दितात. आनी फाटल्या 4 दशकां सावन एक संस्था कुशळटाय उदरगतीच्या वावरांत गुंतल्या हें म्हाका कळ्ळें तेन्ना म्हाका आनीक बरें दिसलें. ही संस्था आंध्र प्रदेशांतल्या श्रीकाकुलम शारांत आसा आनी तिचें नांव बेल्जीपुरम यूथ क्लब. कुशळटाय उदरगतीचेर लक्ष केंद्रीत करून बेल्जीपुरम यूथ क्लबान सुमार 7,000 बायलांक सशक्त केल्या. आयज ह्यो चडश्यो बायलो आपलें काम स्वता करतात. बालमजुरी करपी भुरग्यांकूय कांय कुशळटाय वा दुसरी कुशळटाय शिकोवन त्या दुश्टचक्रांतल्यान भायर सरपाक हे संस्थेन आदार केला. बेल्जीपुरम यूथ क्लब ह्या पंगडान शेतकार उत्पादन संघटने कडेन संबंधीत शेतकारांक म्हळ्यार FPO कडेन नवीन कुशळटाय शिकयली, जाका लागून व्हड प्रमाणांत शेतकार सशक्त जाल्या. दरेका गांवांत नितळसाणे संबंदी हो यूथ क्लब जागृताय पातळायता. तशेंच साबार शौचालयां बांदपाक ताचो आदार जाला. कुशळटाय उदरगती खातीर हे संस्थे कडेन संबंधीत आशिल्ल्या सगळ्या लोकांक हांव परबी आनी तोखणाय करतां. आयज देशांतल्या दरेका गांवांत कुशळटाय उदरगती खातीर अशे सामुहीक यत्न गरजेचे आसात. इश्टानो, जेन्ना एका ध्येया कडेन सामुहीक यत्न जाता तेन्ना यशस्वीपणाची उंचाय चड जाता. लद्दाखाची एक प्रेरणादायक देख तुमच्या सगळ्यां कडेन सांगपाक सोदतां. पश्मिना शाल हाचे विशीं तुमी आयकलां आसतलें. लडाखी पश्मिनाचेरूय आतां कांय काळा सावन खूब चर्चा सुरू आसा. लद्दाखी पश्मिना लूम्स ऑफ लद्दाख म्हूण संवसारभर बाजारांत पावता. ती तयार करपाक 15 गांवांतल्यान 450 परस चड बायलो वांटो घेतात हें कळटकच तुमकां अजाप जातलें. पयलीं ते आपलीं उत्पादनां फकत थंय येवपी पर्यटकांक विकताले, पूण आतां डिजिटल इंडियाच्या ह्या युगांत तांणी तयार केल्ली वस्तू देशांतल्या आनी संवसारांतल्या वेगवेगळ्या बाजारांत पावपाक लागल्यात. म्हळ्यार आमचें लोकल आतां ग्लोबल जावपाक लागलां आनी ताका लागून ह्या बायलांची येणावळ वाडल्या. इश्टानो, बायला सत्तेची अशी यशां देशाच्या कोनशा कोनशांत आसात. अशा गजालींक शक्य तितले मुखार हाडपाची गरज आसा. आनी हें सांगपाक मन की बात परस बरें कितें आसूं येता. देखून तुमी अश्यो गजाली म्हाका शक्य तितल्यो सांगात. तांकां तुमचे मदीं हाडपाचो पुराय यत्न करतलों. म्हज्या कुटुंबियांनो, मन की बात वरवीं आमी समाजांत व्हड बदल घडोवन हाडपी अशा सामुहीक यत्नांचेर भासाभास करतात. मन की बातचें आनीक एक यश म्हळ्यार ताणें रेडिओ दर घरांत चड लोकप्रिय जाला. माय गॉव्हचेर उत्तर प्रदेशांतल्या अमरोहाच्या रामसिंग बौद्धजीचें पत्र म्हाका मेळ्ळां. फाटल्या कांय दशकां सावन रामसिंगजी रेडिओ एकठांय करपाच्या वावरांत गुंतल्यात. मन की बात उपरांत लोकांची तांच्या रेडिओ म्युझियमाची जिज्ञासा आनीक वाडल्या अशें ते म्हणटात. तेच प्रमाण मन की बातची प्रेरणा घेवन अहमदाबादा लागसार तीर्थधाम प्रेरणा तीर्थान एक मनोरंजक प्रदर्शन घडोवन हाडलां. हातूंत भारतांतले आनी परदेशांतले 100 परस चड पुर्विल्ले रेडिओ आसात. हांगासर आतां मेरेनचे मन की बातचे सगळे एपिसोड आयकूंक मेळटात. आनीक कितलींशींच उदाहरणां आसात जी लोकांक मन की बात कडल्यान प्रेरणा मेळ्ळी आनी तांणी स्वताचें काम कशें सुरू केलें तें दाखयतात. अशीच एक देख म्हळ्यार कर्नाटकांतल्या चामराजनगरांतल्या वर्षाजी, ज्यो मन की बात पासून प्रेरीत जावन स्वताच्या पांयाचेर उब्यो रावल्यो. ह्या कार्यावळीच्या एका एपिसोडांतल्यान प्रेरणा घेवन तांणी केळी पासून सेंद्रीय सारें तयार करपाचें काम सुरू केलें. सैमाची खूब आवड आशिल्ल्या वर्षाजीच्या ह्या उपक्रमाक लागून हेर लोकांकय रोजगाराची संद मेळ्ळ्या. म्हज्या कुटुंबियांनो, फाल्यां 27 नोव्हेंबराक कार्तिक पुनवेचो उत्सव देव दिवाळी ह्या दिसा मनयतात आनी काशीची देव दिवाळी
पळोवपाची इत्सा सदांच जाता. हे खेपे काशीक वचूंक मेळना, पूण मन की बात वरवीं बनारसांतल्या लोकांक शुभेच्छा नक्कीच धाडटां. हे खेपे काशीच्या घाटाचेर लाखांनी दिवे पेटयतले, भव्य आरती जातली, लेझर शो जातलो. भारतांतल्यान आनी परदेशांतल्यान लाखांनी लोकांक देव दिवाळीचो आनंद घेवपाक येतले. इश्टानो, फाल्यां पुनवेच्या दिसा गुरू नानक देवजी हांचो प्रकाश पर्व आसा. गुरू नानकजीचे मोलादीक संदेश आयज लेगीत प्रेरणादायी आनी प्रासंगीक आसात. फकत भारता खातीर न्हय तर पुराय संवसारा खातीर. ते आमकां सादेपण, सद्भाव आनी हेरां कडेन समर्पीत जावपाची प्रेरणा दितात. आमचे शीख भाव भयणी संवसारभर गुरू नानक देवजी हांच्या सेवा भावना आनी सेवा कार्यावळी विशीं शिकवण पाळटात अशें दिसता. मन की बात ह्या सगळ्या आयकुप्यांक गुरू नानक देवजींच्या प्रकाश पर्वाची खूप परबी. म्हज्या कुटुंबियानो, हे खेपे मन की बात हातूंत इतलेंच. 2023 वर्स निमाणे कडेन वचपाक लागला आनी दर वेळा प्रमाण तुमी आनी हांवूय हें वर्स इतले बेगीन सोंपलें असो विचार करतात. पूण हें वर्स भारता खातीर अफाट कामगिरीचें वर्स जालां आनी भारताची कामगिरी दरेका भारतीयाची कामगिरी आसा. भारतीयांच्या अशा कामगिरीचेर भर दिवपाचें मन की बात हें एक बळिश्ट माध्यम जालां म्हण म्हाका खूब खोस जाता. फुडले फावट देशवासियांच्या जायत्या यशांचेर तुमचे कडेन परत उलयतलों. तो मेरेन म्हाका निरोप दिवचो. खूब खूब धन्यवाद. नमस्कार.